माय तू रडता ना मुझे धुवे हांव जाणा माय तू कित्याक रडता ती वणेन तुका कितें पूण मुळा जाणा माय आज हांवें सायबीन माय कडेन मागला वणेचें मन बदलू तू रड नाका माय उगी राव वपड पाय येता तुझ्या दोळ्यान दुका हे भाशेन तुवें दोळ्यांनी दुकां घोडयली जाल्यार आमचे कितें जातले गोडोर काली तुजे इस्पू आमचेर येयलेले वायट वेग देवच पयस पडटलो हे आवयचे काळीज कित्याक रडटा ते आवय जाणा आमकां मोग मेळ्ळो ना जाल्यार कांय नजो पूण 2 चिताचे गोटे आनी वद्दी बाकरी मेवता ताचेर वद्दी बाकरी आनी शिताचे घोटे लोक आयको जाल्यार कितें म्हणटलो हांव तुमकां उपाशी मागता मरणाची धाकटा म्हणटा मी पासून पिवंक दिवची ना देव बरें करूं चिराव घालता पळय ती हांव एक अशें म्हणना ना जाल्यार कितें तूं म्हाका मारतलें तुजो मारून तुमी सेवा करूंक येवना हांव आयलें म्हज्या घरकार हांव आनी म्हज्या भुरग्यां बरोबर आमचो संसार करूं उबी राव तुवें तोंड कर तुजें कितें जालें बेला आनी पाय तूं म्हाज्या बायलेचेर हात बता बरें जाल्यार तूं पाव पळय बाय आनी पाय म्हाका एकदम वायट लागता म्हाका दिसता हें घर तर बेला तूं म्हाका कितें कर म्हूण सांगता ती जाली जाणटी तूं तांकां आजिलान कितें घाली ना बेला म्हाजे मायक आनी पायक हांव आजिलान घालूं आजिलान वय आजिलान आयकलां तुवें हाजी आमकां आजिलान म्हज्या पुता हांवें आतांचे नागशे जोरून एक रक्ताचो थेंबो व्हांवन कोश्ट करून हे घर बांदलें आनी तुका वयर काडलो आनी आमच्या निमाण्या दिसांनी तूं आमचो धीर आनी आदार जावचे वेळार तूं आमकां आजिलान घालता रे म्हज्या पुता आमच्या कश्टाचो हो इनाम आज आमकां फावो जालो वय सोम्या आमकां आजील फावो इरमा तूं वणेचें आयकून मायपायक आजिलान घालतलो ना म्हजो इरमो मायपायक आजिलान केन्नाच घालचो ना माय पळय मॅथ्यू तो तेजो आसतात लियो म्हाका कोणागेर हाडली मॅथ्यू हो कितें तुजो आसता तूं कॉलेजेक वयता हो तूं ड्रग्साची इंजेक्शनां घेवन भोंवता रे लियो मॅथ्यू खंय आसलो पाय तो म्हाका फुटपायलेर बसलेलो मेळ्ळो तुका पयस पावस मातशी पासून तुका आमची भिरांत ना पण लिओ पोट मारता तूं सारकोच ते श्रामायतच जाला ते मी ताका पोट मारून शिकयता तूं तेच आयकून मॅथीक मारी नाका तोंड बंद कर तुजें बेला मात म्हाका मारून आमचे आयज सोडून गेले काय नाही जो म्हज्या पुता समजो पाय इरमा तू आमच्या पासत वळ नाका तू ते म्हणजे चापट मारले कांयच नाही गो पूण जाणा जाव म्हाका ह्या रस्त्यार पावपाच्या कारण तू आनी माय जाले पाय हांव तुज्या मोग आशे जालो पूण ना तुजो मोग म्हाका फाव जावं ना पाय आयज जावन आसा म्हजो जल्माचो दीस शुक्रास ना आयज म्हाका कळाचो शुक्रा तुझो बुड्डे तुझ्या पाकूय मेला म्हज्या धुवें तू आमच्या वायट चिंताय म्हज्यार विश्वास कर हांव तुमचें कांयच वायट जावंक दिवचें ना आनी तुज्या लागून गुड्या बोगसोणा मागता म्हजी चूक जाली तूं ह्या सुन्याच्या पांय पडून ह्या घराचो ह्या घरा बाबरू खाली जायना काय पयला मरे काळो पोत उक्तो करनाय हे घर तेंचे आ घरान कांयच ना हांवें तोच म्हणूंक ना आता म्हणटा बरें कोणाय अजून ते गॉस सोडून वेता आनी पोत्ता येता म्हूण समजून नाका
जर तर तुका जिमारा तर वापर आणि जर तर तुका आम जाय तर तांकां आजिरान धाड समजला वय म्हज्या पोटी देवान निर्मिल्लेले आसा सगळे माहिती देव आडो नाका तेमी आपली पोटी मिळते म्हणजे म्हजे पयलीं तूं खंय वयता तूं वचो नाका म्हाका सारून चोरा पयलें वचो नाका अरे तू आणि कितें काडयताय नाही माय पण वचली हांव शेमाय आनी शेपाय माझे बरे कोण पळोवया कोणूच ना तुम्ही रावतली थिंगा हांव रावतलो म्हज्या भांगराच्या नातवा त्या सुटक्या नशिबाचे तुम्ही येयना डियर मॅथ्यू पार्टी सर माय शेपाय मी माय पळय जाय गे बाबा ती आता जाणटी जाल्या न्हू आणि आमचे घर चड ल्हान पडटा त्या पद्दतीन एक व्हडलें रंगांक वयता व्हडलें घर आनी हें घर ल्हान तें व्हडलें घर तुमचें पाय बाबा तेका म्हणटा आज देव आमची शेपाय आनी शेमाय जाणटी जाले म्हूण तांकां आजिलान घालतात शेपाय आनी शेमाय बरोबर कित्याक न्ही म्हाका पळोवंक जाय तें आसलें एक दीस हांव काजार जातलो आनी ह्या घरान तुजी सून येतली आनी ह्या घर तुका सुवात पावची ना पाय म्हाका तुमची आडकोळ जातली कित्याक तुमी जाण आनी तुमच्या दुयेंसांनी त्रास म्हज्यान काडूंक जायची ना तेन्ना तुमकां माय पाय त्या काळजीलान म्हज्या पुता ते आजपावले तुम्ही तूं म्हाका आशिल्ल्यान नगो म्हणला तेंच म्हाजे मोतीन आसले तेंच आजून तुमकां फाव जाताले पाय तेंच आजून तुमकां फाव जाताले तुमी आजिलान घालतली हांव नकार दितालो हांव म्हजे बायलेची आयकोन मायंड पायक वाय हांव चुकलो हांव चुकलो माय पाय म्हाका गुन्या बोगोत हांवें तुमकां आजिलान घालूंक चिंतालो कितें नासतना ते आजील वय ती सुवात एक दीस म्हाका फावो जायत म्हणून हांव तुमचे उपकार विसरलो माय पाय आनी ह्या म्हज्या भुरग्याच्या उतरांनी म्हज्या जिन्यानाचेर आयज उजवाड येयलो हांवें तुमकां जायती रडयली पाय जायती रडयली माय म्हाका गुन्या बोगोत पाय म्हाका गुन्या बोगोत हांव चुकलो पाय तुका बसो आनी आमी मोगता हांव चुकली माय म्हाका गुन्या बोगोत तुमी तर म्हाका बगचिना जाल्यार तेन्ना तुका नाचिना माय म्हाका गुन्या बोगोत देव तुका बगचू आनी आमी तुका बगचिता म्हज्या पुता आनी म्हज्या जुवे तुमच्या ह्या उतरान आज आमच्या काळजान नवं धाडस करून हाडलें हांव शाश्वता ते रडतले आवयच्या उल्हासान आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां म्हूण म्हज्या पुता हांव जाणा तुमच्या मोगाची आस हांवें भागोवंक नासली हांव तुमकां आमचो मोग दाखोवंक ना पूण म्हज्या पुता हांव तुमकां खरेंच भाग दिता आजच्यान तुमचो मोग करतलो आनी तुमच्या मोगाची आस हांव भागोवतलो हे म्हज्या पुता आज तुमी आमचे दोळे उगडले हांव तुमकां भाग दिता हांव तुमकां खरो मोग करतली देखोती म्हाका गुन्या बोगोत बाबा मॅथ्यू आयज आमच्या दिसा लोक संतोष आनी उजवाड येयलो आयज जावन आसा तुज्या जल्माचो दीस आमी हो दीस बाबायजान सोबोवया हॅपी बर्थडे टू यू माय सन कॉलंबस आनी रमेश चलात बाबाच्या बर्थडेची तयारी करात बर्थडेची तयारी कॉपी चल अरे कॉम्बया कॉम्बो कोण रे कॉम्बो पळय आं म्हाका कॉम्बो म्हणून नाकाय म्हजें नांव कॉलंबस म्हजें नांव लोपीस तूं म्हाका लोपीस म्हण कित्याक वयता चल आतां झगडी कर चल या चल भाऊ चल बरो चल खातर करा तयारी करता रमेश बेगा यो कॉपी चल आयच्या दिसान उजवाडो एकदा पुरंत करपाचो उजवाडोचा खुशाल आयचो उजवाडो देवुनाचो तशें ल्हान भुरग्याचो ल्हान बर्थडे सेलेब्रेट बाबाचो ल्हान बर्थडे सेलेब्रेट बाबाचो
Here it is.